भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आपले सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मध्ये जियेलो। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये सोम्या बडव्यान बरी कोबार दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी सणसल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींच्या दयेन म्हाका दिला तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरल्या भावार्थ्यां पासत मागणे सासणाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन। शतमंता देवाक सरपदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत सांबाळलो आंकवार मरये थावन जल्मालो पोंच पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सरपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक येतालो। सतमानता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवनपण सासणाचे जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन। उजवाडाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर जेजू जॉर्दान न्हंयत स्नान घेता। स्नानीक जुवांव प्राजिताचे स्नान दितलो। जेजू हें स्नान घेवन मनुष्य कुळाचे सोडवणे खातीर 40 दीस आनी रात अरण्यांत उपास करता। त्या दिसांनी ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना देंवसार ताका नाडीत आसलो। आमा पातक्यांनी कर्या प्राजिताचे वाटेन सर्गाक वेचाक
जेजू कथावेन देवाची शेळी आमच्या पातका पासत प्राजीत करता आनी देवसराच्या नाडींचेर जैत व्हरूंकू आमकां शिकयता. पांत्यापराच्या नेकेत्रा बरी परजळचे बोव भाग्यवंत अंकुआर मरये, तुजो पूत जॉर्दान न्हंयत स्नान घेतस पवित्रत्म ताचेर पारव्या रुपी देवलो आनी सर्गींच्या देवा बापान ताका आपलो मोगासो पूत म्हूण परगटलें. मरये, आमी दोळ्याच्या दिश्टीन न्हय, बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलोवंक जेजू तें जिवो भावार्थ तीर बरवसो आनी खरो मोग आमकां जोडून दी माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदी तशेंच सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अदीक गरज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर, जेजू काना नगरांतल्या लग्नांत आपली महिमा परगडता. काना नगरांतल्या काजाराच्या जेवणाक वायन मुगदालो म्हणटस मोरी माय स्वयं प्रेरणान ही खबर जेजूक तिलसिता. जेजून तिका, स्त्रिये, तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? म्हजो वेळ येदोळूय येवंक ना म्हूण जाप दिली. तरी मोरी साकरांक जेजून सांगले करूंक सांगता. मोरयाच्या ह्या वर्तनांत जेजूच्या देवपणांतय तिका असलो भावार्थ व्यक्त जाता.
तिच्या भावार्थाक लागून जेजू उदक वायनान बदलिता आनी लग्नाच्या कारभारांक उंची वायन दिता। हे अजाप देखिल्ले जेजूचे शीस जेजूचेर भावार्थ ठेवतात। सूर्योस आपले नेसाण कशे आशिल्ले भोव भाग्यवंत आंकवार मरिये, काना नगरांत कोणेय तुजे कडेन विचारी नासतनाच तुवें येदे व्हडले अजाप करूंक जेजू लागीं विनंती केली। तर तुजी ससा यात्रेगान मागतेल्यांची आमचे मागणे आयक आनी आमकां जेजूचे कृपेन भर। आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा। आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार। सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सरगारोन पाय। तिसरो मिस्तेर जेजू सर्गींचे राज परगडता आनी पातकी जिणे बदलूंक उलो दिता। सरेस्पराच्या दुतान पवित्र आत्म्या वरवीं मोरयेतावन जल्मच्या चरक्या भुरग्याक जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो म्हूण जुजेक सांगलें। सुमार 30 वर्सांचे प्रायर जेजून मनशांक पातकांचे बॉक्साने दिवन देवाचे राज परगटलें आनी पातकांच्या बॉक्सान्या पासत आपल्याच रगत वारवन देवाच्या मोगाचें एक नवें आनी सस्नीक करार स्थापन केलें।
अशें जेजूतय आमकां मेळटा सोडवण आमच्या पातकाचें बोगसाणें. संद्र आपल्या पांयातळा आसलेले भोव भाग्यवंत ओंकार मरये, तुज्या पुतान जेजून आमची सोडवण करूंक नातली जाल्यार आमी जल्मोन फायदो नातलो. कित्याक सैमाच्या पातका वरवीं आमी जल्मतना आत्म्याक आमी मरून आसता. जेजूचे कृपेन उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्माचे भाग देवान आमकां दिल्ल्याक ताका आमी अर्गान दिता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदी तशें सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर, जेजू ताबोर दोंगरार रुपांतर जाता. जेजू रुपांतर जाल्ल्या दोंगराक क्रिस्ती संप्रदायान ताबोर दोंगर म्हणटात. ह्या दोंगरार तेगा शिसा मुखार आनी पोरण्या सोल्ल्यांतल्या येले आनी मैजे मुखार जेजू रुपांतर जालो. ताचे आंग वस्तूर इतले जळजळीत धवे जाले की संवसारांतल्या खंयच्याय धोणकाराक ते तशें करूंक असाध्य. सर्गींच्या बापान कुपांतल्यान म्हणलें, हो म्हजो एकलोच मोगाचो पूत, ताका तुमी आयका. जेजून आपल्या रुपांतरा मारिफात शिसांनी आपल्या कुर्साच्या मरणाचो मिस्तेर अनुभव करतना
भावार्थान तांणी दंडाळनाशे तांकां पयलेच तयार केले. 12 नखेत्रांच्या परसाळान मुकुट आयिल्ले भोव भाग्यवंत आंकवार मरिये, तुज्या पुतान जेजून आमचे सडवणे पासत कश्ट सोसून आपले महिमेंत रिगची गरज आसली. आमी तुजे मजतीन जेजू सवे कश्ट मरण स्वीकार करीशे आनी सर्गींच्या आनंदाक पावाशे कर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सरगारोन पाय. 5वो मिस्तेर, जेजू भोव पवित्र एवकरिस्त घडता. जेजून जुदेवा लागीं म्हळें, तुमी मनशा पुताचे मांस केल्ले आनी ताचे रगत पियेल्ले करीत तुमचे थंय जीव वचचो ना. आपूण मरोंक वेचे आदले राती पास्कांचे जेवण जेवतना जेजून उंडो आनी वायन आपल्या कुडी रक्तांत बदलून आपलें बलिदान गुर्तारुपी दिलें आनी आमचें आत्मीक खाण आनी पिवण जावन आपणाकच आमकां दिलो. आनी येवकारिस्तांत आमचे संगी सदांकाळ रावोंक ताणें कुशी वेली. निजायकी जेजू जालो इमॅन्युअल, देव आमच्या संगता. मोरये, आमच्या येवकरिस्तीक सोम्याचे आनी आमचे माये, केद्या वर्त्या मोगान
तुवें जेजूक तुजे कुशींत सांबाळलोय, ताका पोसलोय आनी वाडयलोय. केद्या वर्त्या भावार्थाच्या बापा अब्राहमान इजाकाक दैर दिल्ले बरी तुवें जेजूक कुर्साचें मरण सोसूंक दैर दिलें. मोगाळी माये, आमी येवकारिस्तांतल्या जेजूचें बलिदान भेटयतना आनी ताका कुमगारांत सेवतना आमची काळजां तुज्या काळजा सारकीं कर माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमांड्रान्ये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी परवशा, तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, आस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी, ए मोगाळी, ए दुलोबी अंकवारी मरये,
भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकोळ तामची कर. सम्या काकोल तामची कर. क्रिस्ता काकोळ तामची कर. क्रिस्ता काकोल तामची कर. सोम्या काकोळ तामची कर. सम्या काकोल तामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकोल तामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकोल तामची कर. देवा पवित्रज्ञा काकोल तामची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा काकोल तामची कर. भाग्यवंती मोरये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकुवारींचे अंकुवारी आम्हा पासून विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासून विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासून विनंती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासून विनंती कर. पोव नितळी माये आम्हा पासून विनंती कर. गतनातले माये आम्हा पासून विनंती कर. आपुट माये आम्हा पासून विनंती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासून विनंती कर. विचित्र माये आम्हा पासून विनंती कर. सुबोधनी माये आम्हा पासून विनंती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासून विनंती कर. सोडवंदराचे माये आम्हा पासून विनंती कर. पोषणी अंकुवारी आम्हा पासून विनंती कर. मनापात्र अंकुवारी आम्हा पासून विनंती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंकुवारी आम्हा पासून विनंती कर. पदवेदार अंकुवारी आम्हा पासून विनंती कर. दयाळी अंकुवारी आम्हा पासून विनंती कर. विश्वासी अंकुवारी आम्हा पासून विनंती कर. नीतीच्या आरशा आम्हा पासून विनंती कर. सन्मायाच्या सिंहासना आम्हा पासून विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासून विनंती कर. आत्मिक फलंगाना आम्हा पासून विनंती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगाना आम्हा पासून विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगाना आम्हा पासून विनंती कर. गुप्त गुलाबा आम्हा पासून विनंती कर. दाविदाच्या बुरसा आम्हा पासून विनंती कर. दाडियाच्या बुरसा आम्हा पासून विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा पासून विनंती कर. सोल्ल्याच्या आर्का आम्हा पासून विनंती कर. सर्गींच्या दरवट्या आम्हा पासून विनंती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा आम्हा पासून विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके आम्हा पासून विनंती कर. पातक्यांच्या आश्र्या आम्हा पासून विनंती कर. दुखेस्तांचे बुसावणे आम्हा पासून विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आम्हा पासून विनंती कर. पडव्यांचे रानये आम्हा पासून विनंती कर. पात्रियार्कांचे रानये आम्हा पासून विनंती कर. प्रवादींचे रानये आम्हा पासून विनंती कर. अपोस्तलांचे रानये आम्हा पासून विनंती कर. मार्तिरांचे रानये आम्हा पासून विनंती कर. अंकुवारींचे रानये आम्हा पासून विनंती कर. सोमेस्त संत भक्तांचे रानये आम्हा पासून विनंती कर. सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभावले रानये आम्हा पासून विनंती कर. सर्गीन घेतले रानये आम्हा पासून विनंती कर. भोव पवित्र रोजारीचे रानये आम्हा पासून विनंती कर. कुटुंबाचे रानये आम्हा पासून विनंती कर. समाधानाचे रानये आम्हा पासून विनंती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले बोगस आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले दयेन आयक आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले काकूळ तामची कर. तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पण समेस्त विघ्नांतले आमकां सदांच निवार अनंत बरीत आनी सदैवी अंकुवारी. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासून विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला. भाग्यवंत अंकुवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापलेल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयिल्ले
आमी जोडेशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परतांव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 7 वाक्य 30 आनी 50. फरिसेवा मदल्या एकल्यान जेजूक जेवणाक आपयलो. जेजू त्या फरिसेवाच्या घरा वचून जेवणाक बसलो. त्याच शहरांत कोटिजींनी जियेतली एक स्त्री आसली. जेजू फरिसेवाच्या घरा जेवणार आसा तें आयकून ती एक चंद्रकांती सिसलेंत सुगंध तेल घेवन आयली आनी ताच्या पांयां सरशीं फाटल्यान रावून रडूंक लागली. आपल्या दुकानी तिणें ताचे पांय भिजयले. आपल्या माथ्याच्या केंसांनी ते पुसले. तांचो उमो घेतलो आनी परमळीक तेलान तें माखलें. हें पळोवन जेजूक आपोवणें दिल्ल्या फरिसेवान आपणायतल्याक म्हळें, हो मनीस निजायकी एक प्रवादी जाल्लो जाल्यार आपणाक आपडलेली स्त्री कोण आनी खंयच्या कश्टाची पातकीन म्हूण जाणा आसतो. तेदवान जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो, सिमांव, हांवें तुका एक उतार सांगचें आसा. ताणें म्हळें, सांग मेस्त्री. तोवळ जेजू मुंदारून म्हणालो, दुडू रीण दितल्या एकल्याक 2 जाण रीणकारी आसले. एकल्यान 85 रुपये आनी दुसऱ्यान 50 रुपये ताका देवें आसलें. रीण फारीक करूंक तांकां दोगांयकी तांक नातले वरवीं ताणें तांकां माफी केलें. तर आतां सांग, तांचे मदलो कोण रीण दिल्ल्याचो चड मोग करतलो? सिमांवन जाप दिवन म्हळें, चड रीण देवें आसुल्लो म्हूण म्हाका भोगता. जेजू ताका म्हणालो, सारकें सांगलें. उपरांत ते स्त्रिये थंय परतून सिमांवक तो सांगूंक लागलो, तूं हे स्त्रियेक पळयताय मू? हांव तुज्या घरा आयलो, तुवें म्हाका पांय धुवंक उदक दिलें नाय. पूण तिणें म्हजे पांय दुकानी धुवन आपल्या केंसांनी पुसले. तुवें म्हाका उम्यान स्वागत केलो नाय. पूण तिणें हांव भितर सरलेले घडयेतावन म्हज्या पांयांक उमो दिवचो कळ्ळो ना. तुवें म्हज्या माथ्याक तेल माखलें ना. पूण तिणें म्हजे पांय सुगंध तेलान माखले. देखून हांव तुका सांगतां, जायतीं तिची पातकां तीं तिका भोगसल्यांत. तिणें दाखयलेलो वर्तो मोगूच हाका साक्ष. जाका थोडोस भोगशिलां तो थोडोस मोग करता. उपरांत जेजू ते स्त्रियेक म्हणालो, तुजी पातकां तुका भोगसालीं. ताचे सांगाता जेवणार बसलेले आपणायतल्याक अशें म्हणूंक लागले, पातकां सयत भोगसितलो हो मनीस कोण जायत? पूण जेजून ते स्त्रियेक म्हळें, तुज्या भावार्थान तुका बाचाव केली. समाधानान वच. देवाचें उतार हें. फरिसेवान त्या स्त्रियेक पातकी म्हूण ओलायले, पूण जेजूच्या नदरेन ती मोग करणार जावंक पावली. हेरांक पळोवचे आमचे दिश्ट जेजू परी आसाचे. फरिसेवा परी जर आमी हेरांचे अवगुण, पातकां, उणेपण मात्र पळयतांव, तर तांचो मोग करूंक आमी शकनाव. पूण जेजू परी जर आमची दिश्ट काकुळतेची जाता, तर त्या व्यक्तीच्या परिवर्तनाक आमी अवकाश करून दितांव. जेजू थंय आपलो मोग व्यक्त करूंक मोगाची करणी तिणें आदारली. तिच्या काळजांत आसलो मोग बायलान व्यक्त केलो. मोग करण्यान दिसून येजे. जेजून आमचो मोग केलो खुर्साच्या मरणा पडयान. पातकी जिणी सांडून जेजूक आमचो मोग दाखोवया. कुटुंबाच्या मागण्या वेळा बाळोक जेजूक मागणें. बाळोक जेजू, जिव्या देवाच्या पुता आनी अंकार मायेच्या पुता, तुज्या पाप कथनातलेल्या मनशापणा वरवीं आमी तुजे सारकी बिरमोतीन, दयाळायन, ल्हानविकायेन, मोवाळायन आनी सोंसणीकायेन भरलेली देवाची भुरगीं जावन जियोंक आमकां तुजी बळादी कोरपा दी म्हूण मागतांव. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तूं सुतें बापाचें उतार. तूं मनीस जालोय आनी तुज्या उतराचे सक्तेन सगळी सृश्टी तूं सांबाळताय. सर पदवेदारा जेजू, आमची पातकां भोगशी, आमची पिडा शिडा निवार
आमची विघ्नां आडवारां पयस कर. देंवसाराच्या कुतंत्रांतावन आमकां राख. तुज्या मोगाच्या उबेन आमकां सांबाळून सर्गींच्या सुखाक आमकां व्हरून पावय म्हूण आमी मागतांव. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीस म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुज्या महिमेवंत नांवा शिवाय आमकां बाचाव दिवंक शकचें हेर नांव ना. मोगाळा जेजू, तुजें नांव आमच्या काळजाचो संतोश जावं. तुज्या नांवाक सर्गी, संवसारी आनी पाताळी हर एक दिंबी बागो आनी हर एक जीब तुका होगळाप दिव म्हूण आमी मागतांव. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीस म्हजें तुज्या काळजा सारकें. बाळोक जेजू, तुज्या आजापांच्या रुपण्या हुजीर खालतेपणी सरपडोन आमी मागतांव. तुजे काकुळतीचे दोळे आमचेर परतून तुजी मोवाळ्याची दिस्त आमचेर तूं घाल. आमचो अस्कत आनी उनो बोवार्थ तूं सडय आनी घट कर. तुका खंयची संगत असाध्य न्ही. देखून तुजे कुशे प्रमाणे आमी ह्या नोवेना वेळी मागचे उपकार तूं आमकां दी म्हूण आमी मागतांव. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीस म्हजें तुज्या काळजा सारकें. येसू मिया जेजू क्रिस्ता, तुवें म्हणलां मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बोडया आनी तुमकां उक्ते जातले. तुजो मोग आमकां दी. अशें सगळ्या काळजान करण्यान आनी उतरान आमी तुजो मोग करून सदांच तुका महिमा दिशे कर. येसू मिया, तुज्या नांवांचे भें आनी मोग आमकां सदांच दी. कित्याक तुज्या मोगाच्या बुन्यादीचेर आसल्ल्यांक तूं सदांच सांबाळताय. तुका जावं पदवी, महिमा आनी आनंद ससनाच्या ससनाक. आमेन. तुजे भाग्यवंत कुशे प्रमाणे म्हजें थंय कर. कित्याक तुजे दैवीक जाणवायेन आनी मोगान तुवें म्हाका केल्ले सर म्हज्या बऱ्याक पडटा म्हूण हांव जाणा. सर पदवेदार आनी दयाळ जेजू बालका, तुजो हात आमचे तावन काडी नाका, पूण सदांच आमकां राख आनी सांबाळ. वर्त्या मोगान तुजें पालन केल्ल्या तुजे भाग्यवंत माये मरिये मारिफात आनी तुजी मोगाळ सेवा केल्ल्या सांजे बापा मारिफात हांव हो उपकार तुजे लागीं मागता. तांच्या मोगा खातीर म्हजे मागणे आयक. आमेन. पाप से बच्चा इराद्या खातीर आमी आतां संगता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशेंच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्सान सहभागी जावच्या सर्वां खातीर आमी मागया. तांणी विनवणेक धाडिल्लीं सर्व तेसावां आमी सरेस्पराच्या पांयां तळा दवरया. आमची तेसावांय आमी सरेस्पराक समर्पिया आनी आमच्या सर्व गरजांनी, कश्टांत आनी दुखींत आमी सरेस्पराचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस
आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. ये मोरये तुजे नांव नीतांव दिसान दीस तुका होगोळ सितांव तर तूं माई परती दोळे आमचेर मोगाळ तुज्या भुरग्यांचेर तर तूं माई परती दोळे आमचेर मोगाळ तुज्या भुरग्यांचेर. ये मोरये तुजे नांव नीतांव दिसान दीस तुका होगोळ सितांव ये मोगाळी मोरये. माये म्हण तुका उलो मारतांव पातयेनेन आमी लागीं सरतांव सांडी नाका माय तुज्या भुरग्यांक भुरग्यांक आमकां परदेशांक सांडी नाका माय तुज्या भुरग्यांक भुरग्यांक आमकां परदेशांक. माये म्हण तुका उलो मारतांव पातयेनेन आमी लागीं सरतांव ये दयाळी मोरये. मोगाळ पुता सवे अंकवार मोरी आशिर्वाद दिवं आमकां. भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. दिव्यवाणी